नमस्कार. वर्ल्ड टुरिझम डेच्या दिसा आमी गोंयच्या पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, गोंयचो एक डायनामीक मिनिस्टर अशें हांव तांकां सदांच म्हणटा, ताची मुलाखत घेतात. रोहन आयच्या वर्ल्ड टुरिझम डेची तुमकां हांव परबी दिता. बरें दिसलें म्हाका एक पर्यटन मंत्री एक पत्रकाराकय परबी दिता, कारण आमी म्हणटात की गोंय हें पर्यटनाचें एक मुख्य केंद्र आनी फक्त गोंय भारतानूच वळखना तर जगभर गोंयाक एक नांव आसा. खंय गेले जाल्यार हांव इंडियेंतल्यान आयलां अशें म्हणचे परस जर तुवें हांव गोंयचो अशें म्हणल्यार खूब लोकांक कळटा जगभर खंय गेल्यार इतलें गोंयचें नांव जालें. आनी ह्या वेळेर तर टुरिझम डेचो आमचो स्लोगनच आसा की ग्रीन टुरिझम. तर हाजो कन्सेप्ट तुवें कसो घेतला हें म्हाका जरा सांगता. पयलें म्हणल्यार आय वूड टेक दिस ऑपॉर्च्युनिटी टू विश समस्त गोंयकारांक अ हॅपी वर्ल्ड टुरिझम डे. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस कित्याक गोंयचें पूर्ण इकॉनॉमिक्स अस्तित्व टुरिझमाचेर आसा. G20 हालीं जेन्ना जालें तेन्ना टुरिझमाचे G20 कंट्रीजाचे जवळ जवळ 67 कंट्रीज आर अ पार्ट ऑफ G20 आनी ताचे सगळे चडशे टुरिझम मंत्री गोंया आयले आनी त्या लेवलाचेर चर्चा हांगा जावप आनी अ गोवा रोड मॅप जावप. त्या गोवा रोड मॅपान वेरियस डिस्कशन्स हॅपन्ड and with the help of, because of our Union Minister Kishan Reddy ji, I was privileged to be there for 3 days, which normally is an international conference, not for state. But ताजे खातीर I could be a part of it and understand a lot of things what is happening in the world. Nice. तातून UNWT चो Secretary General, how they are looking at tourism to be done throughout the world. एक समजूत येता की how the world is going. And तातून we know one thing very clear, की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स आणि ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स इज समथिंग व्हॉट द वर्ल्ड इज मुव्हिंग. आवर प्राईम मिनिस्टर ऑल्सो टुडे इज टॉकिंग अबाउट टुरिझम अँड ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स. आता ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स म्हणटकर व्हॉट इज ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स इज अ बिग क्वेश्चन. एक्झॅक्टली. अँड व्हॉट इज ग्रीन टुरिझम. बरोबर. सो ग्रीन टुरिझम एक साध्या एक लायनीन समज म्हणलें जाल्यार म्हणटलो हांव की आयदर द गव्हर्मेंट प्रमोट्स दॅट इज विच इज ग्रीन or the tourist who comes is a part of the green tourism initiatives that he takes on his own. Yes. तातून सो दोन्ही दोट्टी हें आसा. फक्त सरकारान करून कितें केलें म्हणून जायना. इट्स अ होल विजन प्लॅन. एक्झॅक्टली. कारण सरकारान कितलेंय म्हणलें की ग्रीन टुरिझम फाल्यां जर ट्युरिस्ट आयलो प्लास्टीक बाटल्यो जर रस्त्यार उडोवपाक लागलो किंवा कितें करपाक लागलो बुरशेपणा जाल्यार ते ग्रीन टुरिझमाचो भाग जायना. सो एक दोट्टी जबाबदारी जाली. सो आतां तुमी समज पळयलें हय थोडी 5 स्टार आतां आय हॅव टेकन इनिशिएटिव्ह ऑलरेडी. तूं समज त्या बाथरुमान पयलीं वतालो वॉशरुमान त्या 5 स्टाराच्या तुका प्लास्टीक टूथब्रश मेळटालो, प्लास्टीक कोम मेळटालो. आज इज रिप्लेस्ड बाय बांबू टूथब्रश, बांबू कोम्स and the soap dispensers of plastic. सो हें तुमी गोंयान इनिशिएटीव अशें सगळ्याकडे ताज like Taj I have seen have already started these initiatives. Nice. Lot of international chains have started and it is a start. आता it is not only 5 stars have started. Yes. It's a process which has started. And when you talk about green tourism, it is everything that needs to be looked at. Exactly. Keeping our carbon footprints to the way that we would want our next generation to feel what we felt. एक्झॅक्टली. आम्ही समज पर्यावरण राखून पर्यटन करतले जाल्यार फुडल्या एक्झॅक्टली फुडले पिळगे मेरेन पावोवंक शकतले गोंय. ताजे खातीर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स Exactly. इनिशिएटिव्स विथ 5 पिलर्स व्हॉट द गोवा मॅप केम विथ, द रोड मॅप केम विथ, आर इनिशिएटिव्स विच नीड टू बी टेकन अहेड. तातून पीपल आणि एक 2 बाकीचे 3 P's प्रॉस्पेरिटी, पीपल आणि प्लॅनट म्हणून जे तांणी 3 P's घेतल्या त्या 3 P'साचेर वर्किंग दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड. अँड दीस एज दे स्टार्ट एज अ G20 एव्हरी कंट्री ऑटोमॅटिकली स्टार्ट्स मुव्हिंग इट. आणि एज एव्हरी कंट्री मुव्स टुवर्ड्स इट, टुरिझम बिंग अ इकॉनॉमिक पार्टिसिपंट, सगळे इंडस्ट्रीज हांव म्हणटा टुरिझम इटसेल्फ इज अ इंडस्ट्री बिकॉज इट इज एसोसिएटेड विथ एव्हरीथिंग थ्रू आउट द स्टेट, स्पेशली गोवा सारकेली. सो एव्हरीबडी स्टार्ट्स बिंग अकोमोडेटिव्ह. सो प्लास्टिका सारकेली एक गजाल जावं नाल्यार इनिशिएटिव्स टू मेक वॉट इज बेटर. आता आमी स्वता जे इन्फ्रास्ट्रक्चर काडटा, आर वी एबल टू प्रमोट ग्रीन, are we able to promote solar, are we able to promote materials which are more sustainable. Exactly. Initiative सगळ्या कडल्यान सुरवात जावंक जाय. आणि गोवा सरकार on this World Tourism Day is aligning our thoughts with the Goa roadmap which had happened at the G20 and a try from तुम्ही our अशें कितें एक स्लोगन असो धरला जागतीक लेवलाचेर किंवा भारत लेवलाचेर ग्रीन टुरिझमाक वेगळे वेगळे तरेन आयाम दितले, पूण गोंयान अशें ठरयना की आमी फुडल्या 1 वर्सा खातीर अमकी गजाल करतले. आमी जेन्ना गोवा बियॉन्ड बीचीस म्हणिल्लें, Yes. that itself was a slogan. Exactly. In fact, हांव was विचारपाक आशिल्लो. This is a good initiative. Hashtag Goa Beyond Beaches Yes. is we are going to the hinterland.
Nice, which nice. we are promoting rural tourism. Exactly. आणि इट इज अ स्टार्ट. सो त्याच स्टार्टी वेळा आम्ही होमस्टेज चालू करप, लोकल कम्युनिटीज एम्पावर करप, लोकल इकॉनॉमिक्स एम्पावर करप, एम्प्लॉयमेंट तयार करप, हें जर्नी जेन्ना सुरू जाता, दिस इज ऑल समथिंग विच वी टेक एज अ इनिशिएटिव्ह टुवर्ड्स लुकिंग टुवर्ड्स ग्रीन टुरिझम. बरोबर. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट आमी रोहन बाब फाटल्या वेळ मुलाखतींनी आमी हाजी चर्चा केल्या. तुमी एक बरो आमकां तें सांगिल्लें, गांवांत वचात, विलेजीन वचात किंवा रानान वचात, पर्यटकाक कितें जाय आतां, बिचार गोंयान येवन येवन फाटल्या आतां 40 वर्सां तीच बीच, तेच शेक, तीच रेंव आनी तोच दर्या. सो अशें म्हणटात की टुरिजम क्षेत्रान भितर जेन्ना ट्युरिस्ट येता ताका दर वर्सा नवें कितें तरी मेळपा जाय म्हणून. सो टुरिजमांतल्यान स्लोगन बरो आसा की गांवांनी वचात किंवा रानान वचात तर वेगळें नवें कितें तरी हिंटरलँडान पळयात. पूण टुरिजमांतल्यान ताका पेल्यान काडपा खातीर, बीच टुरिजमांतल्यान ताका पेल्यान काडपा खातीर तुमकां कांय हार्श निर्णय घेवचे पडटले. सो अशें कितें तुमी चिंतलां कितें? We have the tourism act which is coming in place. Another Sangali agencies has already come with it. Yeah. We are awaiting the cabinet nod and the assembly to be passing this act. Once it gets more teeth to the tourism sector, तेन्ना त्या टायमार आमकां खुबश्यो गजाल्यो ज्यो आज आसून आमकां करपाक मेळना इन टर्म्स ऑफ पुटिंग द टुरिजम इन अ रेग्युलेटेड मॅनर, त्यो जाग्यार घालूंक मेळटल्यो. एक आमी समजून घेवंक जाय की टुरिजम इज नॉट अबाउट वन पर्सन ऑर जस्ट अ ग्रुप ऑफ पर्सन or ग्रुप ऑफ कम्युनिटीज. It is the people of the local community, every people who participates in his own way. आणि तोय बी प्रॉब्लेम जातलोच. एकदा दिसता की आपल्या खातीर टुरिजम, टॅक्सीवाल्याक दिसता आपल्या खातीर टुरिजम, सरकाराक दिसता आपल्या खातीर टुरिजम, वॉटर स्पोर्ट्सवाल्याक दिसता आपल्या खातीर टुरिजम, हॉटेलवाल्याक दिसता आपल्या खातीर टुरिजम, एअरलायन्साक दिसता आपल्या खातीर टुरिजम. हांव म्हणटा सगळ्यांनी काम केल्यार तेन्ना टुरिजम. रोहन बाब, ह्या तुमी आतां बरी नांवां सांगली, 5 नांवां आसात पळय, टॅक्सीवाली धरून तो शेकवालो धरून तो टुरिजम कितें माल सप्लाय करपी शेकाक किंवा हॉटेलांक, हे सगळे टुरिजमाचे स्टेक होल्डर. पूण हांच्यो गोंयांत जाल्यात लॉबी फॉर टॅक्सीवालो, ताका आपल्याक जाय तितलो स्वार्थ सादपाचो. शेकवाले तर सामके लॉबिस्टीक अशे जाल्यात की तांकां आपल्याला तेच शेक आपल्याक मेळपाक जाय तशेंच तापड चलयतलो, आपल्याक जाय ते ताजेर चलयतलो, नाजाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडटलो. हें जें पळय कितें आतां टुरिजमाचे कांय ज्यो वायट प्रवृत्ती अशें म्हणूं येता त्यो टुरिजम खावन उडोवपाक लागल्यात. विशेषतः शेक ज्या पद्दतीन चलतात ताका लागून मोरजे भितर सायलंट झोन, पूण ते सायलंट झोन केन्ना पाळनात. थंय मोठ्या प्रमाणाचेर कर्कश संगीत चलता, ताका लागून जे पळय थंय कासव येताले ते आतां येना जाल्यात. सो ह्यो सगळ्यो इको टुरिजम किंवा ग्रीन टुरिजमाचो भाग म्हणून तुमकां कांय आतां कंट्रोल हाडचो पडटलो. त्याच खातीर तो एक्ट वील गिव अ लॉट ऑफ टीथ. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या, थोडे एनफोर्समेंट मातशी थंय गरज आसा. इलिगल टाउटिंग जाता ते बंद करपाची गरज आसा. And we are continuously taking initiatives in this regard. Maybe we need little more. पूण प्रेशर येवचो ना, कारण शेकवाले म्हणटा तो आज येदो व्हडलो एक शक्ती जाल्या. शेकवाले आमचे ट्रेडिशनल शेकवाले, येस, तांकां आमी सांबाळपाकूच जाय. वॉटर स्पोर्ट्सवाल्यांक सांबाळपाकूच जाय. एक्झॅक्टली. पूण सांबाळपाच्या निमित्यान, गोंयकाराच्या निमित्यान आनी धंदे भायर वता तो भंय दाखोवन आमी केन्ना म्हणले धंदे भायर वता. आमी म्हणल्यार तुमचे धंदे पूण बरे चलय की यू आर आवर एम्बेसेडर्स. एक्झॅक्टली. पूण वेन पॉलिटिक्स हॅपन्स इन एरियाज ऑफ इकॉनॉमिक्स, देयर इज अ ट्विकिंग विच ट्रायज टू हॅपन. एक्झॅक्टली. कितें जाता, एकदा मनशाचो स्वताचो स्वार्थ काडपाक लोकांक वापरप, हें पयलींच्या राजकारण आजूय चलता आनी फाल्यां चलतलें. आनी सदां ते सांगता न्ही की आमी गरीब, आमच्या पोटार भांडनाका, आमकां शेक दियात. ते शेकवाल्यांक सांबाळया. जे राजकारणान येवन राजकारण करता हांच्या कुस्तार, एक्झॅक्टली, आनी हांकां डिविएट करतात स्वताचें राजकारण अस्तित्व दवरपाक. थंय म्हाका दिसता खंय तरी आज पाबंदी लावपाची गरज आसा. आनी विथ द तुवें कांय बरे स्टेटमेंटी केल्यात ह्या फाटल्या कांय दिसांनी. आय बी व्हेरी क्लियर द चीफ मिनिस्टर ऑल्सो. टुरिजम हॅज टू सर्वाइव्ह एक्झॅक्टली, and tourism has to be sustainable, and we need to work on the concept of quality over quantity. जाल्यार आमकां थोडे विचार जे आमी सदां म्हणटात की बरे सुशिक्षीत आनी पयशे मोडपी टुरिस्ट गोंयांत येवचे सारकें. आनी आज आमी समज करपाक पावना, कित्याक आमची गिनती आसा 33 आसा 40तले. बरोबर. म्हणजे वी नीड टू बी व्हेरी स्ट्रॉंग ऑन डिसिजन्स विच इज फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. आज एखादी 2 जाणांक वायट दिसता आसतलें, 4 जाणांक ते तुका म्हणटा 2 जाण टॅक्सीचे वायट आसता आनी दे कंट्रोल एज अ माफिया. एक्झॅक्टली. पूण बॅलन्स 8 जे पोटाक आसता तांकां टुरिजम जाय, तांकां लोकल एग्रिगेटर्स जाय, खुबशे आसता विच वी नीड टू एन्श्युअर दॅट थिंग्स कम इन द रायट. आनी ग्रीन जेन्ना आमी टुरिजम म्हणटात तेन्ना एक मोठो संकट आमी फाटल्या आतां कांय वर्सां पळयतात. 2 दीस पयलीं कितलेशे कडेन युरोपान भितर पूर येवन कितलीशीं शहरां नश्ट जाल्यात. आफ्रिकेच्या अर्दान मोठ्या प्रमाणाचेर पूर, अमेरिकेक तर वादळां ही दर वर्सा येवपाक लागल्यात.
आनी आतां अशें म्हणटात न्ही गोंयची सबंद बीच कोस्टलायन पळय जी आसा तिका मोठ्या प्रमाणाचेर एक भयाक सी लेवल रायज. सो गोंय सरकाराक फुडले 25 वर्सां फुडले विचार करचोच पडटलो आनी ट्युरिजम जे पळय कॉन्सन्ट्रेट जालां बिचाचेर तें व्हरून बीच साल्वार करप. आनी बीच साल्वार करप म्हळ्यार फकत ट्युरिजम साल्वार करप न्ही तर गोंय साल्वार करप. डबल इंजिन सरकार जेन्ना म्हणटा एक्झॅक्टली. and when the center is supporting us in the best manner possible, Yes. whether their schemes or whatever is expected, and the relation with the chief minister shares, it is advantage Goa. पण गोंय कितली एडवांटेज घेवंक शकता ऑन अ बिगर लँडस्केप ते आमी पळोवपाची गरज आसा. एक्झॅक्टली. आमचे विचार समज बारीक उरले, एक्झॅक्टली. आज आमी जबाबदारी घेतल्या फुडें पळोवपाची. बरोबर. फाल्यां खंय कमी पडले बरोबर. जाल्यार हो सरकार कमी पडलो असो जावचो ना. एक्झॅक्टली. त्या टायमार ते लोकांची डिसिजनां कमी पडली बिकॉज ऑफ राजकारण येवन Exactly. तेन्ना गोंय कमी सो पडलें. रोहन बाब, इंटरनेट टुरिझम जेन्ना तूं म्हणटात तेन्ना कितल्यो भरीव अश्यो सवलती तुमी दिवंक तयार आसात? न्ही, एक म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय दॅट वी आर नॉट लुकिंग एट एक्सप्लॉयटेशन. सस्टेनेबिलिटी इज अ व्हेरी की सेक्टर पार्ट इन रुरल टुरिझम. बरोबर. फाल्यां होमस्टे करतले, भरखस होमस्टे करतले ना, बरोबर. तितलेच जावंक जाय ते गांवाक आमकां जाय. Exactly. तितलेच जावंक जाय दॅट वी कॅन प्रमोट. सो वी बरोबर. नीड टू एन्श्युअर दॅट सस्टेनेबिलिटी बरोबर. विथ अ प्रॉपर लेवल इज बीइंग मेंटेन्ड. आनी ताजे खातीर आमी फक्त थंय पळोवन जावना. वी आर टॉकिंग अबाउट स्पिरिच्युअल टुरिझम टुडे. वी आर टॉकिंग अबाउट फेस्टिविटीज टुडे. वी आर टॉकिंग अबाउट इंटरनॅशनल टुरिस्ट कमिंग एंड गोईंग टू दीस विलेजीस टू लुक एट फेस्टिविटीज. आमी फाटीं चिकलकालो केलो विच वॉज अ न्यू फेस्टिवल. बरोबर. काल सांगडाक गेल्लो पळोवपाक पयर तो पळोवन जालो. आतां वीरभद्र आसतलो. आमी छत्रपती शिवाजी महाराज राज्याभिषेकाची 350 वर्सां जाता म्हणून आमी अंदू 6 जाग्यांचेर वी आर डुईंग इव्हेंट्स इन 6 प्लेसीस. सप्तकोटेश्वर नार्वे छत्रपती शिवाजी महाराज, तशेंच फोंडा तालुका जो फोर्ट आसा तो फोंडा तालुका फोर्ट वी आर लुकिंग एट अ न्यू कन्सेप्ट ऑफ हाऊ वी कॅन पुट इट. People today come for a lot of new things. Exactly. And we need to show what we were reaching. Exactly. We cannot take some artificial thing on us and say that we were this. What we are, what we have, and what we सगळे पण ह्या तुमी आतां पळय 4-5 उदाहरणां दिलीं तातूंतल्यान इंटरनॅशनल टुरिस्ट किंवा हाय स्पेंडींग टुरिस्ट येतलो गोंयांत अशें दिसता. आज कशें जालां न्ही, आय हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू बी इन जर्मनी. आनी त्या टायमार म्हाका एक चली, तुका नको इफ आय शेअर्ड दीस विथ यू अर्लियर, शी वॉज गेट म्हाका ती मेट्रो कशी कनेक्ट करप, खंयच्यान वचपाची. आय वॉज जस्ट आस्किंग कित्याक देवर 6 लेवल्स इन द ऑन द मेट्रो वॉज एट 6 लेवल्स डिफरंट लेवलाचेर, एक लेवलाचेर न्ही. सो थंय आय वॉज जस्ट ट्रायंग टू फिगर आउट हाऊ टू गो. सो ते एक टायम जर्मन म्हळें आनी देन एज आय वॉज टॉकिंग सो इंडिया इज सो ब्युटिफूल, सो इनक्रेडिबल. सो आय सेड व्हॉट डू यू डू? सो आय एम ट्रायंग टू कलेक्ट मनी टू कम बॅक टू इंडिया. सो व्हेन डिड यू कम लास्ट? आय केम लास्ट अँड लर्न योगा म्हणून लागले. अरे वा. सो वाय व्हॉट इज द प्लॅन नाव? So I want to come and learn Bharatnatyam or Kathak as the Indian form of dance, the most beautiful dance. So लोकांक इंडिये बद्दल आता खूप क्युरियोसिटी आसा. So इंडियाचो कल्चर इतलो हाय आसा. Without knowledge there are things people are taking and we don't know. Yes. But we are, as India, we are so incredible. Exactly. So Prime Minister म्हणटा देखो अपना देश. बरोबर. तो एक आमकां जनरेशन पावना पळोवपाक. कल्चर इतलें रिच आसा. हांव पयर उत्तराखंड गेलो. Uttarakhand, the whole flow of culture, exchange, food, cuisine, सगळे everything is very different. Exactly. But we are the same country. Exactly. कपडे तांचे वेगळे, but we are the same country. Exactly. Now, if we start exchanging and moving towards this, domestic tourists are spenders. Exactly. And if we target emerging markets, which we are doing right now, I mean, we are focused on emerging markets. UK and Russia, आज म्हाका कोण विचारता charter कितले येतले? But charters are welcome. But in the long run, we are not looking at charters to be our mainstay of business. We have to look at independent travelers who are coming and they come to spend. Exactly. Emerging markets we have started tapping, which we want them to travel. आणि तांच्या खातीर न्यू टुरिझम सर्व्हिस कितें करप? स्पिरिच्युअलिटी, वेलनेस, बाकीची खंयची आमी तूं म्हणटा बरोबर की चार्टरान येवचे परस अशे तरेचे हाय स्पेंडींग लोक गोंयचें नांव आनी गोंयचे कल्चर विचार करून येतात. पीपल ट्रॅव्हल लॉंग आता. पयलीं कशें जातालें 4 वरां आपल्याक ट्रॅव्हल करपाचें बरोबर. आज इंडियेक येवपी 8-10 युएसच्यान येतात, पयसच्यान येतात, बिकॉज दे वॉन्ट टू ट्रॅव्हल अँड सी दीस कंट्री. बरोबर. आणि आमकां आज मोपा एअरपोर्ट ज्या विशय आमी आज आमच्या युनियन मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्र्याक घेवन मांडला, तो समज बऱ्या अर्थान जालो, एंड इफ वी गेट द ओपन स्कायज ऑर वी आर एबल टू इन्क्रीज द नंबर ऑफ सीट्स ऑर द पॉयंट ऑफ कॉल. ओपन स्कायज म्हणजे कितें कन्सेप्ट? ओपन स्कायज म्हणजे यू हॅव अ डिमांड. तुजो जो फाल्यां खंयची एक जी हांगा ना, आमची कशी इंटरनॅशनल एअरलायन्स कशी चलता, ऑन द नंबर ऑफ सीट्स अलॉटेड टू देम, दे कांट जस्ट कम इन टू युअर थिंग. देन दे समथिंग कॉल्ड एज कोड शेअरिंग. म्हणजे तूं ती इंटरनॅशनल एक फ्लायट समज एक एक्स फ्लायट धरली जाल्यार दे कॅन टाय अप विथ एनी ऑफ द नॅशनल फ्लायट चार्टर, म्हणजे नॅशनल इंडिगो जावं कोणा कडेन, अँड दॅट इज कॉल्ड एज कोड शेअरिंग. ओपन स्कायज गिव्स यू अ थिंग वेर एनीबडी कॅन कम अँड लँड.
So फाल्यां if I'm able to connect to Europe or areas where it gives me a much more emerging market connect, जाल्यार that allows us to look at tourism much better आणि much more कित्याक per capita spend त्या मनशाचो वाडिल्लो आसा. आतां डेन्मार्कय एअरलायन्स डायरेक्ट सुरू करूंक सोदता. सो अशे तरेचे तुमी पळयतात की जे वेगळे देश जे अजून पर्यंत गोंयाक डायरेक्ट कनेक्ट नाशिल्ले ते कनेक्ट जावंक शकतात. थंयचे हाय स्पेंडिंग टुरिस्ट गोंयान येवंक शकतात. It's a very welcome step that countries like Denmark today, Denmark has been an old partner to Goa in terms of tourists coming in. हालीच्या हाली we needed to refocus and that realignment is taking place. Okay. Ambassador of Denmark coming to Goa and meeting the stakeholders and the chief minister is an opening step towards starting such relations. Yes. But maka is the various countries like this which we are looking at. Like today when you look at Saudi themselves are coming out of that conservative thought and becoming a tourist destination. Yes. आणि साऊदीचे लोक हांगा येवप is a big thing for us because they are spenders. एक्झॅक्टली. की ते मोडपी पैसे खावपाक जेवणाक मागीर आनी पयसो खूब आशिल्लो लोक. खूब आशिल्ले लोक ते आर रिक्वायर्ड. सो ते समज आज गांवान गेले ते समज आनी खंय गेले that type of spend which comes in which But we तुम्ही असो अभ्यास केला. but we expect a responsible tourist to come in एक्झॅक्टली. and ensure that we are running this way. तुम्ही असो अभ्यास केला. फॉर एक्झाम्पल डेन्मार्क. आतां थंयचो टुरिस्टाक ते गोंया आयले जाल्यार तांकां नक्की कितें जाय किंवा सौदी ते लोक कितें पळयतात तांकां कितें जाय आसता अशे तरेचो एक गोंयाचें एक परसेप्शन जालां. गोवा इज नोन फॉर बिचीस. गोवा इज नोन फॉर पार्टी लायफ, नायट फन लायफ. कारण हांवें सुद्दां G20 खंय एक बैठक जावपाची आशिल्ली चेन्नय. ताणें म्हणलें ना चेन्नय नाका आमकां गोंय जाय फुडें. So they come here because they have that in mind. Exactly. But when they come to Goa and when they take this rounds of Goa, फाटी कोण G20 चेच मग देवळान गेले, चर्चीन गेले. एक्झॅक्टली. भितरले हिंदलँड पळयले. दे वर लायक क्वायट अमेज्ड. आणि जेन्ना मॉन्सुनान आमचो ह्या फाटी G20 जालो, they realized that Goa is very scenic and beautiful in the monsoon. Exactly. But we have never sold this. Because सांगपाक म्हाका बरें दिसता this last 1 year what we were working, these monsoons, average occupancy of a hotel, even a high graded hotel, was at 80%. Very nice. 80% in Goa. So कोविड काळान भितर with a good rate, म्हणजे ARR म्हणटा पळय, average room rate म्हणटा पळय, ती बरी हाय असून ताणें केला. So what are we talking about? We are talking about certain challenges which we need to put together and at the same time look at people who would come here. So we are today not looking at numbers. Exactly. Numbers is required for the overall game. बरोबर. Domestic numbers is good. International, we need to start moving from the mass to the class. एक्झॅक्टली. So that is सो what इंटरनॅशनल सुद्दां म्हणटना आज भारताक हो नवो आसत की ग्रीन टुरिजम. पूण इंटरनॅशनल टुरिस्ट भोंवता तेन्ना ताचे भितर एक कल्पना आसता. तो प्लास्टीक कमी वापरता, खातलो तें हेल्दी खातलो, मागीर भोंवतलो ते अशा जाग्यार भोंवतलो जंय क्रावड ना, हळशीक ना, जागा कितें तरी गोंयची ब्युटी पळोवपाची आसा. आनी तुमी म्हणलें अशें अध्यात्म हें सगळें आमचें कशें जाता. Tourism is looked at the tourism department. एक्झॅक्टली. Tourism is not looked at an industry. एक्झॅक्टली. And irrespective of whoever the minister is, we are one cabinet. Yes. We have to collectively work towards tourism as a common goal. It cannot be a हे म्हजें काम न्ही, हे ताजें काम, Exactly. हे ताणें पळोवपाचें, हे म्हणें पळोवपाचें. हें जेन्ना सुरू जाता बरोबर. आनी फाल्यां जालें समज सुरू, then तूं म्हणटा तसो आय गो विथ यू. But today collectively we are trying to put things together. बरोबर. So if everything goes well to the plan which I have been making for tourism, I can ensure you today की next 25 वर्सांचे आमी अमृत काल म्हणटा, 2047 जे आमी म्हणटा, that will be one of the largest, most powerful economy. Tourism will play a pivotal role in the country and will be म्हणजे आमची जी economic contribution जी येता, जरी tourism आमी म्हणटा will increase much more than what it is today if we start working on a common plan. विजन डॉक्युमेंट एकूच आसपा जाय. बरोबर. एक्झॅक्टली. सो डिपार्टमेंटल समज एक म्हाका हो तुका प्रश्न विचारपाक सामको एक मोह जाता की अशें तुजे कडेन उलयता आसतना एक जाणवता की एक शिक्षीत आनी गोंयच्या बद्दल कळवळो आशिल्लो टुरिजमाचो अभ्यास केल्लो मनीस जेन्ना टुरिजम मिनिस्टर जाता तेन्ना तो लाँग टर्म चिंतता. हें तुजे कडेन म्हाका फाटले हें दुसरी मुलाखत. सो तुका अशें दिसना की फुडले 20 वर्सां खातीर टुरिजमाचो एक पाळो घालून दवरप किंवा टुरिजमाचें एक पूर्ण एक दस्तावेज तयार करप जाका फुडें कोण हात लावपाक शकपाना, जो फुडले बुनियाद घालतलो 20 वर्सांची. सो कितें जाता, KPMG was appointed as a master planner. When I went to the drawing board, I realized कि they were coming with things which were not moving in the right manner. And post-COVID, we had to revisit. Exactly. So we revisited the whole document. And today we are channelizing different thoughts in tune with what the people need.
Yes. आम्ही एज सरकार आर फॅसिलिटेटर्स. बरोबर. आमकां जाय तशें आमी तयार करूंक शकना. आम्ही सारकें. तयार केले म्हणून ते घेतले टुरिस्ट एक्सेप्ट करताले नासता. Exactly. We actually have to do things today and maybe present ourselves. One is very important is change of perception. That Goa known only for party life, nightlife, ते बंद जावपाक Exactly. जाय. Exactly. Goa is having a coastline, Goa is having party life, but that is not the only. पूण हांव अशें म्हणन की तरुणांकडे जर पळयत न्ही तांकां गोंय म्हळ्यार आवडटा तें बिकॉज ऑफ फन आनी तें आमी कित्याक तांकां टाळया. अशे तरेचे तुमी कित्याक झोन करनात. फॉर एग्जाम्पल सनबर्न हांगा जाता. सनबर्ना संदर्भान बोवाळ मारपी लोकूय आसा पूण सनबर्न हे देशांतले टॉप IT क्षेत्रांतले लोक इंजिनियर्स डॉक्टर्स येतात सनबर्नाक. सो वाय नॉट क्रिएट ए स्मॉल झोन इन प्लेसीस लायक बेतूल वेर तुमी थंय येयात जाय तितलो बोवाळ घालात सावंड पोल्युशन प्रॉब्लेम ना पूण क्रिएट सम झोन. लास्ट टाइम जेन्ना आमचें डिस्कशन जाल्लें आय पुट दीस टू CM येस की एंटरटेनमेंट झोन एक्झॅक्टली क्रिएट. आमी खंय गेले जाल्यार टर्टल नेस्टिंग एरिया, खंय सावंड एक्झॅक्टली खंय आनी कितें. एक्झॅक्टली Neither is the tourist being in Goa able to have fun. At the same time, you are not able to do it legally, so you Exactly. find other means of it. एक्झॅक्टली So entertainment zone समज मार्क केलो, where residential ना बाकीचे आनी Exactly. तुम्ही आतां आमी हांगा इंडोनेशिया गेले, कुटा गेले, बाली गेले, Exactly. जाल्यार you find a street which is full of only entertainment. तर रावपी कोण ना. Exactly. And it's a party zone. तशे टाइप ऑफ स्ट्रीट्स we need to Exactly. make. Certain infrastructure around it we need to make. बरोबर. तूं म्हणटा ते परफेक्ट आसा. एक्झॅक्टली But that needs to be understood by the whole एक तुमकां एक असो एक प्लॅन तयार करचो पडटलो जातून भितर हो सगळो येतलो. आता कशें आसा पॉलिसीज नीड टू बी ट्यून प्रॉपर्ली. एक्झॅक्टली आता आमी आतां शेक पॉलिसी काडली. बरोबर. शेक पॉलिसीनूच तुटी कितें आसा जेन्ना भोंवतात बरोबर. ताजो फायदो घेवपी मॅक्झिमम असतात बरोबर ते मागीर ताजेर चर्चा जाता कित्याक गोवा इज अ स्मॉल प्लेस. एक्झॅक्टली सो चर्चेक भरपूर लॉट एक्झॅक्टली आनी आतां कांय वर्सां पयलीं कसिनो जाय काय ना हाजेर चर्चा जाताली. आतां कसिनो बाबा आयल्यार कसिनो हांगा दे आर गोइंग टू स्टे इन गोवा हें आतां प्रूव जालें. सो तशेंच एक झोन आसपाक जाय जातून भितर. आय एम ऑफ वन मायंडसेट. हय कझिनो डज नॉट मीन टुरिझम बट वी हॅव बिकम डिपेंडंट ऑन कझिनोज फॉर टुरिझम. करेक्ट And if we need good tourism, then we don't need this type of thoughts. We एक्झॅक्टली are talking about exchequer. Every minister might be having his own thoughts. बरोबर Personally, if you ask me, कझिनोज येवन गोंया फायदो कितें जालो हो सदांच एक प्रश्न आसा. बरोबर अस्तित्वाचेर बाकीच्या गजाल्यांचेर डिरेक्टली आनी इनडिरेक्टली. एक्झॅक्टली आनी आमची सेक्युरिटी ऑफ आवर पीपल द वे परसेप्शन हॅज चेंज ऑफ लुकिंग एट गोवन्स इन अ डिफरंट मॅनर. बरोबर कित्याक पीपल हू कम इन कझिनोज they have a different way of looking at Goa. They come to Goa with a different flavor. बरोबर. And the thought process is different. आमकां एक क्लियर जाय की जेन्ना चर्चा चलता कझिनो जाय काय नाका आज अर्दी हॉटेलां बंद पडटली हांव म्हणटा ना थोडो गॅप आसूंक शकता एक्झॅक्टली बट यू विल फायंड दोज पीपल हू आर गोवा नॉट कमिंग टुडे गोंयचे कडेन स्ट्रेंथ आहा आतां लोकांक इंडिपेंडंटली एट्रॅक्ट जे करपाक. गोंया येवन पयलीं आतां येनात कित्याक गोंय वाट लागले ते येवपाक सुरू एक्झॅक्टली करतले. And they are the people whom we need to actually position Goa to what Goa was. आमी बेडीत परशुराम भूमी म्हणना. आमी परशुराम भूमी आमी परशुराम भूमी म्हणटा. आमी स्पिरिच्युअलिटी उलयता छत्रपती शिवाजी महाराजाचें उलयता. हे जेन्ना सगळ्यो गजाल्यो उलयता गोंयचो साहेबाचें उलयता. Everything has its own way of putting things together. Then suddenly something came in somewhere and it is stuck today. But if you ask me on a personal ground, ki baba ye jalar kine? As a tourism minister, I can say it will not affect anything. We may have a little moratorium, but that moratorium will allow us for new thoughts, good thoughts. क्लियर तुझ्या मनान भितर टुरिझम जे पळय कितें तुका जशें जाय तें क्लियर पिक्चर तयार केलां. कशें आसता राजू बाबा? बरें आध्यात्मीक ग्रीन जातून भितर कसलेंच वायट ना वायट प्रवृत्ती ना अशे तरेचें नितळ टुरिझम तयार करपाचें. कशें आसा राजू बाबा? इनडिस्पेन्सिबिलिटी केन्नाच जायना. हांव आज आसा आय एम ट्रायंग टू परफॉर्म. हांव ना आनी कोण आसा. दीस कंटिन्यूज दीस अ वे ऑफ लायफ. सिमिलरली आज कझिनो कोविडा वेळार कितें जालें? कोविड 3 वर्सां बंद जालें. कोणाक त्रास जालो तो जालो. कोणाक जालो? बारीक मनशाक त्रास जालो. खाण जेवणाक त्रास जालो. जॉबाक त्रास जालो. इंडस्ट्री खातीर आनी गोंया खातीर ओवरऑल इकॉनॉमिक्स पळयलें द ओवरऑल थिंग रेन द वे इट हॅड टू रेन द मशिनरी रेन बट इट वॉज अ पॅन्डेमिक. Similarly, if things have to change for the good and if things change for whatever things happen, we have to always be positive, optimistic and start working towards the better goal than what is today. आयचे फाल्यांक आनी बरें जातलें हे विचार जेन्ना घेवन वता तेन्नाच मनीस कॅन फायंड सक्सेस. कन्सेप्ट आवडलो की टुरिझम हे दोनूय अर्दान सारकें जावपाक फक्त सरकारान कितें केलें म्हणून जायना पूण बरो ट्युरिस्ट येतलो तो आमचे कायदे पाळटलो तो प्लास्टीक वापरचो ना तो प्लास्टीक वापरल्यार रस्त्यार उडोवचो ना हे जे पळय हाजे खातीर थोडो ताजेर इल्लो दंडय जाय. हांव मानता आनी आमचे थोडे एक्स जाग्यार आसा
पूण म्हजो तो एक्ट समज जाग्यार आयलो आनी इट अलावज एवरी डिपार्टमेंट टू वर्क इन द मॅनर इट नीड्स टू. आय थिंक लॉट ऑफ थिंग्स वील हॅपन. आतां पब्लीक एक्ट कसो जाला, गाडयो रेंट अ कार, तो कोण बता मनीस भुरगो, इफ यू सी विडियोज दीस डेज, टुरिजम गेट्स द ब्रंट. आतां वॉट इज टुरिजम रोल? टुरिस्ट जो येता शॉर्ट पॅन्ट घालता, बनियन ना, गाडयेच्या वयर बसता आनी भोंवतणी मारतालो. नाव सेक्युरिटी ऑफ द टुरिस्ट ऑल्सो इज एट स्टेक एंड द वर्क ऑफ एज गोवा एंड गोवा टुरिस्ट ऑल्सो इज एट स्टेक. खंय तरी एक मर्डर जाता. मर्डर्स तुवें पळयले इज बिटवीन मायग्रंट्स हू हॅव स्टार्टेड कमिंग इन द स्टेट. ते मायग्रंट्स नांव कोणाचें खराब करता? गोंयचें. सेफ अँड सेक्युअर बीच हांव आज सुद्दां म्हणटा जबाबदारीन म्हणपी सेफ अँड सेक्युअर बीचीस. पूण थोड्यो गजाल्यो ज्यो वेन इट कम टू गोवन्स, गोंयचे लोक जे हॉस्पिटॅलिटी दाखयतात आनी गोंयचे लोक जे टुरिस्टां कडेन वागता इज अ व्हेरी डिफरंट वे. मायग्रंट जे आयल्या, आय एम नॉट अगेन्स्ट, इंडिया इज वन, बट एट द सेम टायम वी हॅव टू नो पीपल हू आर कमिंग हियर आर वेलकम टू वर्क, बट एन्श्युअर दॅट दे गो बाय द लॉ ऑफ द लँड. कायदो कितलो खर करूं शकता? टुरिजम कायदो असो न्ही, एवरी कायदो आसता. टुरिजमान जो कायदो येता हे टुरिजमाकूच घटसाण दिवपाक. ना जाल्यार कशें जालां, तूं सिवेज शेकवाल्याची भायर सरना आनी कितें जाली तो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट पळयत ना. इट्स अ हिडन ब्रंट कम्स ऑन द टुरिजम डिपार्टमेंट. थंय म्युजीक कितें बंद जाली, ब्रंट कम्स ऑन द टुरिजम डिपार्टमेंट. हाणें हांगा प्रदूषण नियंत्रण मंडळान की ताणें मोरजी बिरजी हांगची कितलीशीं हॉटेलां बंद केली, तशीच चलतालीं. एक्सायज कितलेशेच रुल्स पाळनात. सो हें सगळें थोडो कायदो किंवा थोडो तो आमी चालू इलिगल हॉटेल्स आशिल्ले 15 सप्टेंबराक तांकां आमी परत नोटीस दिल्या. एंड आवर टीम्स हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड मुवींग आउट. whoever is not being registered, they are being fined, notices have started going out. तांकां पयशे भरपाक लायले, तुका जाय जाल्यार आनी लेस. आनी आय विल टेल यू द रेवन्यू कलेक्शन डन एडिशनली विथ द फायन्स इटसेल्फ. आनी जितले कोण इलिगल आसा जे आयडेंटिफाय केल्या, आमचें एकूच मत आसता, पंचायत इज अ स्टेक होल्डर. Panchayat is the nearest person who can tell me what is illegal and illegal in that land. If I get details from Panchayat, I can act. ना जाल्यार OTA प्लॅटफॉर्मचेर वच, ती खंयची ते कार्ड आनी थंयच्यान करून घे. इज अ एक्सरसायज, वी हॅव स्टार्टेड इट. कायदो पाळून रेवन्यू लिकेजीस कमी करून सरकाराक फायदो तोच जाता. उरिल्ल्या कडेन सरकार खंयच ना. उरिल्ल्या कडेन सरकारान तुमच्या सगळ्याच जबाबदारीन ईज ऑफ डुईंग बिझनेसान करून दिलें. आतां तुमी धंदो करात आनी गोंयचें नांव वयर काडात, हें आमी म्हणटात. निमाणें कितें तरी टुरिजम डेचे निमतीन कितें तरी घोशणा करनी. पत्रकारांक सदांच कितें तरी मंत्र्या कडल्यान कितें तरी इम्पॉर्टंट घोशणा. आय थिंक टुरिजमाक घोशणा करपाक एवरी डे इज अ अनाउन्समेंट. सो आय थिंक फॉर टुरिजम पर्पज एवरीथींग दॅट कम्स, म्हणजे एकूच आसा की आव्हान करपी हांव एक्चुली की गोंय समज फुडें पिडीक राखपा जाय जाल्यार फक्त आमी ग्रीन इन्वेस्टमेंट्स उलोवन, सस्टेनेबिलिटीचो शब्द वापरून, क्वॉलिटी ओवर क्वॉन्टिटी उलोवन जावचें ना. ही जबाबदारी सरकारान सुरवात केल्या विथ अ विजन डॉक्युमेंट. ती पाळटा आसतना सगळे स्टेक होल्डर्स आयचे न चिंतता आपल्या फुडल्या पिढीचे चिंतून तांणी आज एक स्वता प्लेज घेवचो पडटलो ऑन वर्ल्ड टुरिजम डे की आय वील नॉट आस्क गव्हर्मेंट वॉट द गव्हर्मेंट वील डू फॉर मी. आय वील से दॅट वॉट आय कॅन डू फॉर द गव्हर्मेंट टू एन्श्युअर टुरिजम as a main stakeholder becomes the best in the country, becomes one of the best in the world, and I'm going to be the best ambassador for this tourism in my state of Goa. ज्या मनशाक पर्यटन मंत्री म्हणून तुका ह्या दिसात ग्रीन टुरिजम तुका स्वता पटला हें आमकां सामकें कळटा की तुजे कडेन ह्या मुलाखतींतल्यान एक तोच आयलो की तुका ज्या पद्दतीन सेट टुरिजम गोंयांत आशिल्लें तें नाका, तुका कितें नवें घडोवपाचें आसा. सो हाजे खातीर तूं तुज्या मंत्रिमंडळान किंवा सरकाराचेर जाय तो दबाव हाडटलो. आय थिंक वी आर ऑल कॉपरेटीव एंड CMूय खूब कॉपरेटीव आसा इन टर्म्स ऑफ गेटिंग थिंग्स डन. सो दबाव हाडपाची गरज येना. जाय थंय खंय जाय पडटा तें करचेंच पडटलें. सर्टन थिंग्स आमी टॅक्नॉलॉजी सारकेली गजाल. सर्टन थिंग्स पीपल वॉन्ट टॅक्नॉलॉजी, सर्टन थिंग्स पीपल डोंट वॉन्ट टॅक्नॉलॉजी. ल्हानशें उदाहरण, टॅक्नॉलॉजी कित्याक नाका? आपूण जोडटा तें कितें कळटलो? आपल्याक आनी कितें करचें पडटलें काय? हे प्रश्न वेरियस सॅक्टरान येता. हे बंद जावचें पडटलें कित्याक आज कॉम्पिटिशन इतलें वाडलां. भायर गेलो प्रत्यक्ष कितलो तोच मनीस जो हांगा ऑपरेटर आसता तो समज भायर वता, तो स्वता बुकींग ऑनलायन करता. पूण हांगा येतकर तो म्हणटा सगळें मॅन्युअल जावंक जाय. ते दीस गेले. सो सर्टन थिंग्स दबाव हाडचोच पडटलो इन टर्म्स ऑफ इट्स अ टॅक्सी एग्रिगेटर. बिकॉज टॅक्सी एग्रिगेटर इज आज हांवें टॅक्सी एग्रिगेटर खंयचो दिला? गोवा टॅक्सी तुमचो. तुमकां जाय आशिल्लो तुमी चलयात. भायलो प्रायवेट नाका, कोण नाका, पूण चलयात. आता this type of things, if you are going to have reluctance, then it is not that you are not an ambassador to the state. Your interest is more than the state is only something which I can say in this type of circumstances. But I would take this opportunity to wish every Goan
हॅपी टुरिझम डे, कित्याक वर्ल्ड टुरिझम डे सगळो जग मनयता तेन्ना गोवा एज अ पार्ट प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन द कंट्रीज टुरिझम सेक्टर अँड वी हॅव अ लाँग वे टू गो. ही 25 वर्सां प्रधानमंत्रीन काडल्या ती अमृत काळाची, आनी ती अमृत काळाचो मॅक्झिमम फायदो गोंयच्यान घेवचो आमी टुरिझम क्षेत्रान फॉर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स, फॉर रिस्पॉन्सिबल टुरिस्ट, रिस्पॉन्सिबल टुरिझम, सस्टेनेबल टुरिझम. If this is met, I think we will be winning the game in terms of Goa being irreplaceable. थँक्यू व्हेरी मच. रोहनबाब तुम्ही बरें सांगलें. गोंयांत खूब लोकांचे उमाळे इतले वर्साचे आशिल्ले की टुरिझम म्हणलें की लोकांक त्रास जाता. मध्यम वर्गीय मनीस बाजारान वता, ताका नुस्तें मारक, दुसरें त्रास करता टुरिस्ट, मोठ्यान संगीत. सो हातूंतल्यान भायर सरतलो जाल्यार एक सगळ्यांनी जबाबदारी सगळ्याची येता. फक्त येवपी टुरिस्टच न्ही, हॉटेलवाले, टॅक्सीवाले, एकूण सगळे स्टेक होल्डर्स. आनी ताचेर म्हाका दिसता ग्रीन टुरिझमाचो कन्सेप्ट करून मुखार वचचो. सरकाराक मातशें हार्ड, सरकाराक इल्लें मातशें कडक जावचें पडटलें आनी तुजे कडेन ती योजना आसा हें आमकां खूब बरें दिसता. धन्यवाद. तुवें सामको वेळान वेळ काडून वर्ल्ड टुरिझम दिसा आमकां मुलाखत दिली. थँक्यू. हांव गोमंतक टीव्हीचे वतीन तुजे उपकार मानता. थँक्यू. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.